तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरात आयल्या मागो तुझे समोर भेटोंक तुका बलिदान, जमल्या एका मोनात तुका ताणेल्या तुका भुकेल्या पोस तुझ्या रक्ता मासा, भोव सुंदर सोम्या तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरात आयल्या मागो तुझे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आम्ही एका विशेष काळार आसाव, बरवोशाचो काळ, जेजून पवित्र आत्मो बसायलो काळ, सदांय आमचे सांगता आसा म्हणलो तो आमचो बरवोसो. ह्या बरवोशान आमी ह्या संवसारांत आमचे बावाटते जिवीत जियेता, देवान दिल्ली देणी आमी उपेगसेता, आमचे थंय असलें बरेंपण वांटून घेता. देवादीन बॅप्टिस्ट दिकुना वर्सां आदीं देवाच्या राजाक पावलेलो तो, ताचो उडास काडून आज आमी हांगा सांगता मेळ्ळ्या. ह्या आमच्या बाबा थंय म्हाका एक 40 आनी 3 वर्सांचो संबंध. ह्या व्यक्ती थंय ह्या बॅप्टिस्ट आमच्या बाबा थंय हांवें जायते विशेशता पळयल्या. एक कश्टी मनीस, एक बावडती मनीस, एक मागण्याचो मनीस, आपणाच्या वृत्तेंत एक टायलर जावन 6 जाणांक च्या जिवीत नवें रूप दिल्लो, कातरून कितेंय खातरून तो पूण आनी एकल्याच्या सोबाये खातीर ह्या आपणाची व्याप्त. ताणें विशेष तरान ताका मोग बागेवन कुटुंबाचो आनी हर एक संगती तो बागेवन कुटुंबाक समर्पितालो आनी दिसपडतें कितलें साद्या तितल्या दिसां पर्यंत तो हर एक दिसा सकाळीचे मिसा येतालो. पूण इल्लोसो खडक मनीस, श्रेष्ठ सीदा उतरांचो, वय म्हळ्यार वय, न्हय म्हळ्यार न्हय. पूण हेरांचें बरेंपण पळोवचें मन ताचें थंय सदां आसलें. ह्या भावाचे बरे गूण आमचे इकन घेता आसतना देवान ताका दिल्ल्या, ताका आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. देवान ताका ताच्या राजांत आपयला तर ताचें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी अळवडसूंक प्रयत्न करया आनी ताचेर आमचो मोग पाठोवंक हें बलिदान भेटोवन ताचें कितेंय उणेंपण तातूंत उरलां जाल्यार देव ताका संपूर्ण तरान बोगसून नितळ करून ताच्या राजान ताका मोगाच्या गोपांक घेवन दी म्हणून आमी ह्या बलिदाना वेळार मागया. हें बलिदान ताचे खातीर भेटयतना आमचेंय उणेंपण अस्कत काय वळखून काणगून आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंतां संवकार मळीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत, सोमिया काकूत, क्रिस्ता काकूत, क्रिस्ता काकूत, सोमिया काकूत, सोमिया
तुया दयाळ बापा तुझ्या एकल्याच पुताच्या कष्टा मरणावरवीं बॅप्टिस्ट तुझ्या साकराक आपणे सदां आशिल्लें पातकांचें बोगसाणें दी. तुका संपूर्ण वळखून आनी रूप बघून ससनाक तो बागी जावं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जानवयाच्या पुस्तकांतले वाचप. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दगद तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्ल्याशी दिसली. तांचे भायर सरप एक निर्बाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळासार एक सत्यानाश कसो दिसलो. पूण ती शांतीन आसात. मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी, तरी अमर जिविताचो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवे आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली. तांच्या जळटेच्या दिसा ती पर जळटली. सर्व मदल्यान किटा परी ती धांवतली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आनी परजांचेर राजवट चलयतली. आनी सर्वेस्पर ससनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात तीं ताचे सवे मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचे उतर. देवाचे ओडोपकार. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो हांव उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो हांव उबारता. उगडास कर सर्वेस्परा सुरवेता तुवें दाखयलेले विश्वासीपण. केदींच विसर नाका पुर्विल्ल्या काळांचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या सुखी अपराधाचो उगडास धरी नाका. तुझ्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावं तूं म्हजो उगडास कर. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो हांव उबारता. म्हज्या काळजाचो कंत हुस्को हालू कर. म्हज्या तळमळांतलो म्हाका निवार. म्हज्या आट्या विट्यांचे दिश्ट घाल. म्हजे कश्ट पळे आनी सगळी म्हजी पातकां बक्षी. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो हांव उबारता. म्हजो जीव राख म्हाका सांबाळ धर.
तुझो हासरो हांवें सोदला देखून म्हाका लाजेक पडोवंक दिनाका. म्हजे निर्दोशीपण आनी प्रामाणीकपण म्हाका सांबाळूं. कित्याक हांव सर्वेस्परां तुजेरच पातयेवन आसा. तुका सर्वेस्वरा म्हजो आत्मो हांव उबारता. तुका सर्वेस्वरा म्हजो आत्मो हांव उबारता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. या तुम्ही समेस म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतलेल्यानो. संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां ताया दवरला. ते रास तुमचे दायज करून घेया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातिलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलींच सांगता, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करताच हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सभें आपोवन व्हरतलों. हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तवड म्हणालो, सोम्या, तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफांत गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सशी वचोंक जायना. देवाचे उतार हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, थोड्या वर्सां आदीं इस्रायलांत घडिल्लें एक घडीत अशें आसा. एक जो देव आपल्या कुटुंबा सांगे संतोशान जियेतालो. देवान ताका 2 आपुरबायेचे जोवळे चेरके बुगळे फावो केल्ले. सदांच त्या भुरग्यां सांगात तो आसून खेळून आसतलो. कसोची बरी ते भुरगे एक दीस इस्कालाक वतात आनी येवशीन जो देव संजेच्या मागण्याक तो सिनागोगाक वेता. भुरगे संजेर इस्कालांत पाटी आयिल्लेच आमकां खेळूंक सोड म्हणून आवय लागीं ते विचारता. आवय तांकां परवानगी दिना. उपरांत भुरग्यांच्या ओत्याक लागून तांकां ती खेळोंक सोडता आनी भुरगे परवानगी मेळ्ळीच व्हडा संतोशान भोवमान लागशिल्ल्या मैदानाक खेळोंक वेतात. तक्षणा सुरू जालो शिरंदिरचो पावस. पावस जाल्यार व्हड नासलें. पावसा सांगता गडगडो जगल्याने. भुरगे पाटी येवंक घरा पाटी येवंक भियेले. थंयच एका रुखा मळांत तांणी आसरो घेतलो. पूण दिवस जाणा एक गडगडो त्या रुखाक मारलो. रुखा सांगता त्या भुरग्यांचो जीव उबोवन गेलो.
वटसिरांनी ही खबर त्या भुरग्यांच्या आवयक तिळसली. खबर कळटास आवय शिरां सुकली, बोंबान धांवली आनी थंयसर ती कितें पळयताली? आपल्या नेण्ट्या भुरग्यांची निर्जीव कूड. ती कूड पोटलोवन धरता, बोंबात्ता आनी सांगता, देवा तुवें कित्याक अशें केलें? वटसिरांच्या कुमकेन ती निर्जीव कूड घरा हाडटा, भितरल्या कुडान दवरता. पूण तिच्या घोवाक ही खबर कशी तिळसूचें म्हणलें कळना. कित्याक म्हळ्यार भुरगे म्हळ्यार त्या बापायक जिवाचो गांठच. तें नातल्या शिवाय तो जेवंक शकना. एवशीन मागण्याक गेलो, पाटयां आयलो, कितें ताका सुकल्लें बरें भोगतालें. तक्षण तो विचार करता, भुरगे आणकी येवनात की. तेन्ना बायल सांगता, ते शेजारा गेल्यात, येतले. रात जाली, जेवणाचो वेळ जालो. आवयन दुखाची पेज तयार केल्ली. घोवाक जेवणाक आपयता. घोव सदांच भुरग्यांक सांगता, जेवचो. जेवंक आयकला ना, भुरगे येवन दिते, मागीर पळया म्हणलो. उपरांत ती नरगोन घोवा सरशी येता आनी सांगता, चिंत्या तुज्या इश्टान पोरगांव येच्या पयलें तुका 2 मोतयां दिवन तो पोरगांव येता आनी सांगता, हांव पोरगांवतान आयल्या उपरांत ती मोतयां पाटी विचारता. ते धाड तूं ती मोतयां ताका पाटीं दिताय गे. खंडीत हांव पाटीं दितालो म्हणटा घोव. तशेंच 12 वर्सां आदीं देवान आमकां 2 मोलादीक मोतयां दिल्लीं. आज पाटी विचारल्यांत ती दिवची आमचो कायदो न्हू गे. तूं कितें सांगताय म्हाका कळना म्हणलो घोव. तेन्ना घोवाक ते भितरल्या कुडाक आपोवन व्हरता आनी निर्जीव कूड ताका दाखयता. मुखाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मरण दूख हाडटा, वेगळेसार हाडटा. आमच्या मोगाची मनशां मरण पावता आसतना आमकां मस्त दूख भोगता. एक दिसा आमी मरणाची खबर आयकता, जावं पुरो पेपरार वाचता वा न्यूजार आयकता. विविध कारणान ती मनीस मरण पावता. जावं तो भुरगो वा एक प्रायवंत मनीस. हर एक दीस मरणाची खबर आमी आयकता आसतना आमकां तें सदांचें जाणा. पूण आमचे मोगाची मनशां मरता आसतना आमकां मस्त दूख भोगता. जावं पुरो आमची आवय, आमचे बापय वा आमची भुरगीं, भाऊ भयणी, कुटुंबाची मोगाचे संदेश सरता आसतना मस्त दूख भोगता. पूण एक सवाल, मेल्या उपरांत आमी खंय वेता? मेल्लो मनीस फाटीं येता गी, हें सवाल आदींत हांव न्हू मनीस विचारत आयला आनी आजुनूय तो विचारत आसा. कित्याक म्हळ्यार मेल्लो मनीस फाटीं येवन सर्ग अशें आसा, कोंड अशें आसा म्हळ्यार सांगलें कोणूच ना. हें सवाल अशेंच उरलां. पूण एकल्यान ह्या सवालाक जबाब दिल्या. ती जबाब येदोळस वंजलांत आमी आयकली. बापाच्या पुतान जेजू क्रिस्तान ह्या सवालाक जबाब दिल्या. तो सांगता, सांजुवांच्या वंजलान तुमी कळवचे न्हय, दूख भोगचें न्हय. म्हज्या बापाच्या घरा मस्त कुडां आसात. जर तर नातलीं तर हांव तुमकां येदोळ सांगता आसलो. हांव वेतां आनी तुमकां जागो तयार करता आनी तुमकां म्हजे सरशी पाटयां व्हरता. कितलीं आपुरबायचीं उतरां जेजूचीं, बुजवणेचीं उतरां. त्या कोण मेल्या उपरांत आमी खंयच्याय परक्या गांवाक वचना, बोर्डिंगांत रावना, हॉस्टेलांत रावना. आमच्याच घरा आमकां म्हणून अमानात करून दवरल्या जाग्याक आमी वेचें जावन आसा. जेजूनच आमकां तो जागो तयार केला. त्या देखून ह्या संवसारीक जिवीत एक तात्कालीक जिवीत, एक पयन.
देवान आमकां रचला ह्या संवसारा खातीर न्ही, सगळ्यांच्या जिविता खातीर. आनी तें जिवीत आपणावचें आमच्या हर एकलो काय जावन आसा. पूण हें जिवीत आपणाचें तर आमी कितें करूंक जाय? ससनाचें जिवीत आमकां मेळ्ळें तर, सर्ग आमकां मेळ्ळें तर आमी कितें करूंक जाय? जी सांगता, हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव विणगो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हाका पळोवंक आयलें, हांव आस्पत्रेंत आसलो म्हजी तुमी सेवा केली. जर तर ह्या सवालांक आमी जावप सारकी दिली तर खंडी जावन जी सांगतलो येया, हांवें तुमकां आमनांत करून धरल्या जाग्याक हांव तुमकां आपोवन व्हरतां. म्हाका भावानो आनी भयणीनो, आमचो भाव बॅप्टिस्ट तिकुण्णा बत्याम म्हणचे जावन आसा. तो एका वर्सा आदीं देवा दिन जालो. तसो आमार उडास आमच्या काळजांत अजुनूय आसा. प्रती जावन ताच्या कुटुंबाच्या संद्यांक हो उडास परत परत येता. आणकी आमचे संगत तो आस जे आसलो म्हणलें चिंतप तांच्या मतींत उदेता. बत्याम हांव ताका लक्षणां वळखतां. एक देव भिरांतीचो मनीस, तो नितीवंत मनीस. प्रस्तावनांत ती बाप आंटनी लोबांनी म्हळें तो सीदा मनीस. म्हाकाय तसो अनुभव जाला. थोड्या वर्सां आदीं भिकनघाटे पुणशी तसो डिरेक्टर हांव जावन आसतना एका वर्सा वॉचमॅन आमकां थंय नातुल्लो. 4:30 अंस पुणशाचें दार उक्तें करतलो, गेट उक्तें करतालो. पूण पयलें पळयतालो बत्यामाक. तो उठलेंच पयलें जेजूबाकाक भेट करूंक येतालो. विशेश तरेची ताका पातयेन जेजूबाकाताय. जर तर एक दीस तो येवना तर म्हाका कितें म्हणजे बघता तो कितें जालां म्हणून, जाल्यार कठीण एक दीस कठीण ताप आसलो जाल्यार तो ताप काण घेवन कांपतालो, जाल्यार तो मिसाक आयला. की विशेष भक्त आनी जानवायचो मनीस. तसो अनुभव म्हाका जाला. सबार संगती हांवें ताचे हांव शिकल्यात. मग नाणांत तो जल्मलो आनी थंयसर सबार बरीं कामां ताणें केल्यांत. कोणाकी तो भेदभाव करिनातलो. हिंदू भाव भयणीक तो कुमो करतलो, तेद कोण हिंदूचो लोक ताका मानतलो. उपरांत मोडांक कापनी तो जियेलो कुटुंबा सांगी. थंयसरी इगर्जी सेवा दिवची आनी जायत्या लोकांक ताणें कुमोक केल्या. शिकपाची कुमोक जावं दी, हेर कुमोक ताणें जायती केल्या. आनी सीदा तो मनीस कितें आसा तें सांगतलो. हांवें कितें चुकल्यात तक्षण तो म्हाका सांगतलो. पण ताका ताची थंय जानवाय आसली देखून हांव मानतालो. लक्षलो म्हाका तो एक संबंदी म्हण आसलो. तो देवा दिन जावन एक वर्स जाल्यार ताणें देवान दिल्ली ताका ह्या संवसारांत एक जबाबदारी, एक कुटुंब ताणें बांदून हाडलें. कुटुंबाच्या ताच्या भुरग्यांक देबिरांतीन ताणें वाडयलें. आनी आज आमचे संगी तो ना तरी खंडी जावन तो स्वर्गराजांत आसा. कित्याक जेजून सांगलें उतरां, हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, ताणेल्लो पियोंक दिलें. हीं सर कामां बत्यामान केल्यांत. हेरांची सेवा ताणें केल्या, हेरांक कुमोक केल्या. खंडी जावन तो आज स्वर्गराजांत सूख भोगोवन आसा. म्हणली आमची पातयेनी जावन आसा. पूण ह्या संवसारांत मनशापणान जी येता आसतना कितें ताणें पातकां केल्यां तर
ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया देव ताची पथकां बगसून आनी ताका सस्नाचें जिवीत लाबोवन दी म्हणून आमेन. भावां भयणीनो, आमची मागणी भेटोवचो वेळ हो. भरवशाची मनशां आमी, बाबार्थाची मनशां आमी. देव आमची काकुळट करता आनी देव आमकां मागलें दिता. ही आमची पातयणी देखून आमी आमची प्रार्थना भेटोवया. बापा, पळयत सभेन निस्वार्थी सेवा भेटून तुज्या राजांत विशय घेवच्या सर गवल्यांक, याजकांक आनी धर्मिकांक तूं सोसनाचो विशय दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, आमच्या कुटुंबांतावन आनी फिरगस कुटुंबांतावन तुजे सशी आयल्या सर संद्यांक सोसनाचो विशय आनी सर्गेंचो संतोष दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, वर्सां आदीं मोहन पावल्या आमच्या पप्पाक ससनीक विशय लाभय आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी बोगसचें दूख निवरून तांकां बुजोवण दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, विविध पिढे वरवीं अवघडा वरवीं आनी उतर प्राय वरवीं वळवळच्या सर आमच्या भावा भयणींचेर तुजी काकुलतीची बेसांव घाल म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, पिडस्तांची सेवा करच्या सर वैजकांक तांच्या सहाय्यकांक तूं उदार मनाची कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, तुवें तुज्या पुताक संवसारांत धाडून ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा मारिफात सर्गींचें दार आमकां उगडलें. थंयसर एक जागो आमकां हर एकल्याकी तयार आसा म्हणून बसयलाय. ह्या संवसारांत अशें आमी तो जागो आपणावंक जाय जाल्ली जिणी जियोंक, ती कृत्यां करूंक आनी तुका मानूंक जाय जाल्लो आदार लाभय क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. जीवन मोचे सोमिया बोते देवे म्हाका संवसारिया पळयना जावी करे बलिदान पातकीचिने मोजे नेना बेटो कशे उरात काळीज बापा तुझे विस्तार दया सारखे उरात काळीज बापा तुझे विस्तार दया सारखे जीवन मोचे सोमिया वोते देणे म्हाका संवसारिया पळयना जावं एक करे बलिदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमच्या हातांतलें बलिदान सर पदवेदार देव बाप मानून घेवन दे म्हूण मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी महिमेक आमच्या नेमक्या पवित्रतेच्या दावा सर्वेस्व मानून घेव. ससनाच्या देवा आमच्या बापा, तुझ्या साकरा बॅप्टिस्टाचेर तुजो ससनाचो उजवाड फांकलो, तर ससनाक ताणें तुका भोगचे खातीर आमी नम्रतेन भेटयता. हो यत्न मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी दे सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवेदारा ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत आनी मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण
ताचे उदेशी देवदूत तुका प्रणिपात करता. तुझे मुखार ससनाच्या ससनाक संतोषतात. तांचे संगती आमचे इताळे मेळून निरंतर आमी तुझी स्तुती गायता. सर्वेस पोक्तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे सर्वेस्वराची नावी येता ताकाचरीचे. उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मोडें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गोड परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही सबरमता. तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही परगटा. तुझ्या येण्याक सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अके प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. लिया आमच्या भगवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा बॅप्टिस्टाची काकोळद कर. ताका ह्या संवसारांतलो वर्सां आदी तुवें आपोवन वेलोय. तसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसजळीत मुखामळ फोडून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार्मरी देवाची माया संगती सांजुजे ती सोपती भगवंत धर्मदुता आनी सर पाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आज्ञा आमी मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे नाव समका येवं, तुझी खुशी स्वर्गार आसा तशी संसारार जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या पक्षांका तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां धाडलें पडोवंक नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दया करून या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शान उतरीक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक मुळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याचें शांत समाधान सदां खाल तुमचे सवय आसो. माया मोगान एकामेकाक शांती दी. संसाराचे पाप कटले आमची कापड कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप कटले आमची कापड कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप कटले आमकां शांती. देवाची शिडी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिलयेच्या जेवणांत भाग घेवंक एकठांय जाल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे पेडीचे भाग म्हाका हवना पूण तुज्या उदरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
हुस्वार मोसो जाता सोमी मोसो कवळी काय ना उडे मागता करणे तर आसे कडे सोरो दिता माका प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ससनाच्या जिविताच्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. बॅप्टिस्ट आमच्या बाबाक पृथ्वीर तुज्या करारान तुवें वांटो दिल्लोय, तशेंच आतां ह्या संस्कारा वरवीं ताका पूर्ण निर्मळ करून जेजून जोडलेले सर्गींच्या शांतीन ससनाक ताका वांटो दी. तास क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. मोगाचनो आज आमच्या पप्पाच्या आत्म्याक ससनो शिश्य मागोंक पवित्र मिसाचें बलिदान वांटे जाल्ल्या सोर येजकांक धर्मी भयणींक सर कुटुंबदारांक वाड्याच्यांक मोगाच्यांक आनी आमच्या कुटुंबाच्या तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन आयच्या मिसाचें बलिदान भेटयल्लो पप्पाचो आप्तमित्र तशें आमच्या कुटुंबाचो आप्तमित्र प्रधान याजक जावन माणादीक बाब अँटनी लोबो तोडांबल पिरगेजी सुबेगार हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज प्रसंग दिल्ल्या माणादी बाब एलियास ते प्रस्तुत आतां बेलूर अलेबीडो हांगा वावर करना आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज सहभाटून केल्ल्या आमचो पिरगेजी सुबेगार फादर डॉमिनीक वास, फादर हांगाचो पिरगेजी सुबेगार फादर वॉल्टर डिसोजा आनी फादर रोशन वॉजमान तांणी आमकां मस्त सहकार दिला, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येक जाण पादामला सोसर आदलो डायरेक्टर फादर रिचार्ड कुएल्लो, आतांचो डायरेक्टर फादर पॉस्तीन लोबो, संदेशो डायरेक्टर फादर सुदीप पौल, फादर सिप्रियन पिंटो, फादर वलेरियन डिसोजा, फादर मेल्विन डिकोन्ना, फादर विन्सेंट डिसोजा COD पसो डायरेक्टर, तशेंच फादर स्टीवन वेगस पप्पासो बिदार दोन आयला, फादर प्रसन्ना, तशेंच फादर फेलिक्स मंदूर हांकां सर्वांक आनी तशेंच हांगा हाजेर जाल्ले सर धर्मी भयण गांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचे गायन मंडळीक तशेंच किर्तन गायल्या रॉणी क्रास्तसो तशेंच हांगा वांटे जाल्ल्या सर्वांचो तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुस्तात आमची येवच्या दिसा देवा, काकुळतीन भरलेल्या सर्वेश्वरा, मनशांचो मोखच्या रसणारा वैभव संसदा तुकाराया. साकारतां सांगसोऱ्या म्हाका राखताय, मोज्या सरमेटांनी आदार जाताय, अगणित देण्यांनी म्हाका भरताय, मोगाचे वेंगेन तूं विशेव दिताय. ससनात आमची येवच्या दिसा देवा, काकुळतीन भरलेल्या सर्वेश्वरा, मनशांचो मोखच्या रसणारा वैभव संसदा तुकाराया. मुखार सोवे आमकां बरी आशीर्वाद आमकां. San Sebastião, Bhagavan Kusache Kurve, Niwaram Bhavcha Dava, Amcha Dusmanandli, Bapache, Ani Putache, Ani Pavitra Dvechana.
मोगेचनो तुमकां समेस्तांक बरो दनपार मागता. जनन उचिता मरण खचिता सर्गराज निश्चिता. पुणे सर्गराज जोडी जैतर आमी थोडे कंडिशन एप्लाय आसात ते आमी जाणाव. ह्या संवसारांत देव आमकां आपल्या देण्यांनी भरता आनी आमी संवसार सर्ग करूंक आमकां एकल्याक आपणें दिलां. ह्या द्वारे सर्गींची दिरवीं संवसारांत पुजोवच्याक देव आमकां अवकाश दिता. आनी असलेंच जिवीत असलेंच सर्गी दिरवीं पुजोवचो अवकाश देवान चेक टेस्ट आमच्या बाप्टिस्टामाक दिल्लो आनी तसो परिपूर्ण फायदो तांणी जोडला. हाका साक्ष आमी सगळीं वर्सां आदीं देवादीन जाल्ल्या देवादीन बॅप्टिस्ट इकुन्नाच्या आत्म्याचो वर्साचो उडास काडून ताचे बरे जिविता खातीर देवाक अर्घां दिवच्याक आमी सांगाता मेळ्ळ्या आसता. तांच्या कुटुंबान आमकां हांगासर आपयलां. आयले तुमकां सुमेस्तां कुटुंबा तर्फेन बरो येवकार हांव मागतां. सुम्याची हाजरी आमचे मदें भोगच्याक आमकां कुमोग करता. मानेस्त रॉनीक रास्ता आमी दयकन सांगात दिवया. उबी राव. फुतुरान सोबिया संसार तुवें रचलोय. एकाच उस्वासान मनशाक जीव दिलोय. एकाच फुतुरान सोमिया अगणी तुजी कृत्या अगणी तुजी उतरां चलत्या मनशा जिवितान मोलादीक वज्रा मोतिया. पृथ्वी वयली रचना मुंजा ती रूग जडा वाकंतात तुजी महिमा. मोळबार सोपशी तारा सूर्यो सन्ने केत्रा गवाय दितात सदा. एकाच फुतुरान सोबिया संसार तुवें रचलोय. एकाच उस्वासान मनशाक जीव दिलो. अगणी तुजी कृत्या अगणी तुजी उतरां चलत्या मनशा जिवितान मोलादीक वज्रा मोतिया. मोगेचनो आमी ह्या संवसाराक येता आसतना उस्वास मात्र आसता. उपरांत आमकां हरी एकल्याकी नांव दवरतात. आमी हो संवसार सोडून येता आसतना आमचो उस्वास चलता, नांव मात उरता आनी आमी बरें केल्लें कितें आसा तें मुखारसून वेता. आमची ग्रेस्तकाय घर जागो आस्त बदीक कोणी उडास दवरिना. आमच्या जिविता पयनात असल्या मरणाच्या मिसांक वा मिसाक वा मरणाच्या कार्याक हजार जाता आसतना असो आमी उडास दवरल्यार आमचें जिवीत बरें जाता. आनी आज देवादीन बॅप्टिस्ट इकोन्ना ताच्या जिवितान कितें बरेंपण केलां आमी जाणाव. असो उडास काडून श्रद्धांजली भेटोवच्याक विनंती करता. तांचो मोगाचो पिल्याद मनादीक बाप स्टीवन वेगस बीदर तावन ते आयल्यात. पत्र्यापान कुटुंबाक बुजोवन
देवादीन बॅप्टिस्ट डिकोनाक श्रद्धांजली पाठयचे म्हणून विनंती करता. सर्वांक देव बरो दीस दिवं. देवादीन बॅप्टिस्ट डिकोना सरून मरण पावन 1 वर्स जाल्यारी ताचो उडास आमकां निरंतरी आसा. ताच्या जिविताचें पैण 84 वर्सांचें पैण तो कितलीं वर्सां जियेल्लें म्हणलें मुख्य न्हय, पूण तो कशें जियेलो म्हणलें आज आमी देवाक अर्गां दिवन मिसाच्या बलिदानांत ताच्या आत्म्या खातीर आज आमी मागलें. हें आमकां वर्तें भाग म्हूण सांगयेत. कित्याक देवादीन बॅप्टिस्ट आम्हा सर्वांक एक मेल फंक्त. कित्याक ताच्या जिवितांत ताणें साबार संगती आमकां आमच्या जिणयेंत रुतां करूंक अवकाश करून दिला. साबार देण्यांनी भरिल्लो मनीस तो. बरें कुटुंब बांदून आमकां सर्वांक आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी कितें करूंक जाय म्हणलें आमकां शिकोवन दिवन गेला. त्या देखून आज आमी ताचो उगडास करचो कायदो जावन आसा. आनी आमी देवाचीं भुरगीं जावन आमकां आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी बरवशाचीं भुरगीं म्हूण आमकां जावंक आमकां देवाचें उतर आमकां उलो दिता. जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 11 अवस्वर 25 सांगता, हांवूच पुनर्जिवनपण आनी जीव. कोण म्हाका सत म्हणटा तो मेल्यारी जियेतलो. म्हणजे आमच्या जिवितांत साबार कश्ट जावंक पुरो, दगदवणी जावंक पुरो, साबार कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी कशें तें फूड करूंक जायचें म्हणलें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत देवाचें उतर आमकां एक प्रेरण जावन आसा. त्या देखून आमी आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो, आमच्या वैयक्तीक जिणयेंत कश्ट येवंक पुरो, दगदवणी येवंक पुरो, पूण देवाचें उतर आमचो भावार्थ, त्या भावार्थान आमी जियोंक जायचे. आनी ह्या वखदां आमी ह्या कुटुंबाक पळोवन तर देवादीन बॅप्टिस्ट डिकोना आनी आमचे जुलियन बाय हांगा सर आसा, तांकां देवाच्या भिरांतीन तें कुटुंब वाडोवन आयिल्लें जावन आसा. तांचीं भुरगीं जावंक पुरो, ताणें केल्लें तें काम जावंक पुरो, या तांच्या दिसपडत्या जिवितांत ताणें जियेल्ली ती मागण्याची रीत जावंक पुरो आमकां सर्वांक एका रितीचें प्रेरण जावन आसा. पयले संगती हांवें सांगचें तर ह्या कुटुंबाचें, ह्या विशेश जावन देवादीन बॅप्टिस्ट डिकोना हाचें मागण्याचें जिवीत व्हडवळ पाद्र्यापान शर्मावान सांगलें. तशेंच प्रस्तावानांत एक वाक्य सांगलो. म्हणजे देवादीन बॅप्टिस्ट सकाळीं उठले तक्षण मिसाक वेचें, मागणें करचें, हें जावन आसा ताचो कायदो जावन आसलो आनी ताचो भावार्थ जावन आसलो. हांव ल्हान आसतना हांच्या घरा रजेर येता आसतना म्हाकाय मिसाक वचून प्रेरण असो आमचो म्हजो पदर जावन आसा देवादीन बॅप्टिस्ट डिकोना. कित्याक सकाळीं उठले तक्षण आमी मिसाक वचचें आसलें. तशेंच मागण्याचें कुटुंब जावन आसा. कित्याक हांवें पळयल्लें आनी अनुभव केल्लो जावन आसा. दिंबी घालून मागचें कुटुंब हें जावन आसलें. आनी हें एक प्रेरण म्हाकाय मागण्याची रूच मेळिल्ली. ह्या कुटुंबांत हांव थंयसर हजर जावन कुटुंबाचो सांदो जावन थंयसर आसतना म्हाका हो अनुभव जाल्लो. त्या देखून ताचें मागण्याचें जिवीतच म्हाकाय एक प्रेरण. कित्याक सकाळींचें मीस जालें, ताचे उपरांत हांगा दनपारां दैवी काकुळतीचें मागणें, ताचे उपरांत देवाचें उतर वाचचें जावंक पुरो, ही ताची सदांची मागण्याची रीत जावन आसलें. तशेंच रातीक तशेंच मागणें. ताचे उपरांत मागण्याचो मनीस म्हण कित्याक सांगचें म्हळ्यार हर एक दीस मागणें मिसाक सुकानांतलो मागणें करतलो आनी ताची एक शिस्तेची रीत आसली. वो एक शिस्तेचो मनीस जावंक पुरो. ताच्या दिसपडत्या जिवितांत ताणें ताच्या कामांत शिस्त जावंक पुरो, ताच्या जबाबदारेंत शिस्त जावंक पुरो आनी ताच्या जिणयेंत ती एक शिस्त आसली.
ताका मनीस म्हळ्यार ह्याच प्रमाणे जावंक पुरो, जावंक आसा जें आसलें, ताची भुरगीं जावंक पुरो, कोणीय जावंक पुरो, वो मनीस अशेंच आसूंक जाय म्हणलें चिंताप ताच्या त्या शिस्तेच्या जिवनांत आमकां पळोवंक मेळटलें. आनी ताची शिस्त अशी आसली की हेरांक की हाचे बरीच आसूंक जाय म्हणलें तें एक्सपेक्टेशन ताचे थंय आसलें, असली ताची जिणी. आनी आमी ताच्या दिसपडट्या जिवितांत पळोवचें तर तसो एकलो सेल्फ इंजिनियर जावन आसलो. कित्याक म्हणचें म्हळ्यार ताणें बांदली बांदपां जावंक पुरो, ताणें बांदलें कुटाम जावंक पुरो, घराणें जावंक पुरो, ताचेंच म्हणलें वेगळेच रितीन. हांवें एक कन्नडांत ह्या कोंकणींत अशें आसा, एक सांगणी अशी आसा, चलली वाट परत्याक आमकां चलोवंक या वचोवंक ती सुलाभ, पूण नवेच वाटेन चमकोवचें आनी त्या वाटेन वेचें कश्टांचें जावन आसा. आनी हें कुटाम हांवें पळयल्ले प्रमाणे नवीच वाट, नवें चिंताप, त्या प्रमाणे जियोवचें कुटाम हें जावन आसलें. त्या देखून हांवें कित्याक सेल्फ इंजिनियर म्हूण सांगलें म्हळ्यार ताका खंयचेय ताच्या जिणेंत डिग्री घेतिल्लें ना, पूण ताणें बांदलें घर, घराणें तें एक विशेश रितीस त्या घरांत एक रीग या म्हणलें तें चिंताप येतलें. ताचें घराणें तशेंच आसलें. सकाळीं थंय वचून एक 6 जाण पाद्र्या सिस्टरां थंयसर वेतेलीं. कित्याक वेतेलीं? थंयसर मोग आसलो, मायपास आसलो, थंयसर सळावळ आसली, मनशापण आसलें. ह्यो सर संगती ह्या कुटुंबांत आसले. त्या देखून हांवें सांगलें तो एक बांदपी जावंक पुरो, तें बिल्डींग जावंक पुरो, ह्या कुटाम बांदप, ह्या घराणें बांदप जावंक पुरो, अशें तो जियेतलो. आनी ताच्या जिणेंत हांवें पळयल्ले प्रमाणे ताचें उदारपण, उदारें मन. कित्याक म्हाका कळीत आसले प्रमाणे ताका 45+ थंयसर फिलियाद आसली. 45+. हें सगळ्यांक फावो जायना, हें भाग फावो जायना. हांव चिंता हांगासरी मसण आसतली, फिलियाद आसतली, आनी हांव फिलियाद जावन म्हाका एक वर्तो हो एक भाग अवकाश म्हाका हांगासर मेळ्ळा. कित्याक त्या कुटुंबांत हांवें जियेलां. म्हाकाय तांच्या पुता बरी, भुरग्यां बरी म्हाकाय पळयलां. आनी हांव रजेर आयिल्ल्या वेळार विशेश रितीन तांचो मोग ताणें दाखयला. आनी फिलियाद जावंक पुरो ह्या कुटुंबान दिल्लें एक प्रेरण, तशेंच एक प्रोत्साह आज हांव पाद्र्याप जावं की म्हाका एक प्रेरण जावन आसा. आनी हें कुटुंब संतोशान आसचें, समाधानान आसचें आनी शांतपणान आसचें कुटुंब जावन आसा. जें कितें हांवें अनुभव केल्ले प्रमाणे हांव सांगता तसा. कित्याक तांचें उलोवणें हांगा मदनीचेंय तशेंच उलोवणें जावंक, तांच्या भुरग्यांचेंय जावंक पुरो, तांचें उलोवणें सगळ्यांक एक पसंद जावचें तसलें उलोवणें. आनी माया मोग वांटून घेवचें तसलो, मोग वांटून घेवचो तसलो हें कुटुंब हांवें पळयल्लें जावन आसा. आनी धादोसकाय ह्या कुटुंबांत, धादो उदारें मन म्हणचें हांवें कित्याक अशें म्हळ्यार कोणीय तांच्या घरा गेल्लो एक थंयसर संतृप्ती जावन फाटी येतलो. तांचे उतरा प्रमाणे जावंक पुरो, तांणी वाटचें जेवण जावंक पुरो, तशें जावन थंयसर रावया म्हणलें चिंताप थंयसर येतलें. आनी असल्या कुटुंबांत हांगासर आमी पळयता आज इतलो लोक हांगासर जमो जायचे तर देवादीन बॅप्टिस्ट हाणें ती सोडून गेल्ली ते बरे गूण, बरे शेगूण हे एक आमकां हर एकल्यांक प्रेरण. त्या देखून आज जावंक पुरो देवादीन बॅप्टिस्ट मरण पावन 1 वर्स जालें, पूण तसो उगडास आमार जावन आसा. आम्हा सर्वांक तो आमच्या मदेगात आसा म्हणलो अनुभव म्हाका भोगते तसा आनी तुमकांय तुमचोय अनुभव जावंक पुरो. केदाळा एक मनीस मोगा असो जावन पावता आनी की लागशिल्लो जावन पावता, तवळ वो मनीस आमच्या मदेगात आसा म्हणलें चिंताप आमकां तें रुता जाता. त्या देखून आज हांव ह्या कुटुंबाक आभारी जावन आसतना म्हाका एक हो भाग मेळ्ळा. आनी आज ही श्रद्धांजली भेटोवंक हो एक अवकाश मेळटा आसतना हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. कित्याक ह्या कुटुंबांत पळयल्लें होली फॅमिली, निजोन भगवंत कुटुंब, कश्टी कुटुंब आनी मायपासाचें कुटुंब जावन आसलें.
जावंक पुरो तें मेलकार आसतना या बंटवळ आसतना या हांगा भिकरणे कट्टा आसतना तांची जिणी तांचे कुटुंब या तांचें जीवन हें एक हर एकल्यांक आज प्रेरण जावन आसा. आयच्या दिसा प्रत्येक जावन ताणें सोडून गेल्ली ती बरेचशे गुण ते आमच्याय दिसपट्ट्या जिवितांत एक मार्गदर्शन जावन दी, प्रेरण जावन दी म्हणलें म्हजें मागणें. आनी ह्या वक्ता देवादीन बॅप्टिस्ट दिकुना हाच्या आत्म्याक ससान विशय आमी सांगता मागया. ससनाचो विशय दीत अगा येसुमिया आनी निरंतर समाधान विशय घेवन दीत. आमेन. देव बरें करूं. मानादीक बापू स्टीवन वेगस पदर विशयेंद्र तुम्ही तुमची बोगना अवसारले खातीर मोगाचेनो आज आमी सुमेज त्या कुटुंबाक मोगाची अभिमानी ह्या पैकी कुटुंबांत ह्या कुटुंबाक अभिमानी थोडे साबार जाण आसात. तांच्या पैकी थोड्यांची नांवां उल्लेख करूंक कुटाम आशेता. ह्या संदर्भार विनंती करता सिस्टर जॉयलीन तुमी एकेडी वर फुडें येवचें. हांवें सांगिल्ल्या व्यक्तीक तुमी दयेकन उडासाची काणी आयच्या दिसा दिवच्या. आमचे संगी आसात कर्नाटका प्रवासोद्यमा इलाकेचे अध्यक्षीन मानेस्तेन शालेट पेंटो शालेट बॅन दयेकन एकेडीवर फुडें येजय अशें विनंती करता. लोकसंपर्क अधिकारी आमचे संगी आसात मानेस्त रॉय कॅस्टिलिनो तुमी दयेकन फुडें येवच्याक विनंती. MCC बँकाचे अध्यक्ष मानेस्त अनिल लोबो आमचे संगी आसात तुमी येजय अशें कुटुंबाची आशा. DCCच्या कथोलीक सभेचो अध्यक्ष मानेस्त संतोष डिसोजा तशेंच आदी अध्यक्ष जावन सेवा दिल्ले मानेस्त रॉल्फ डिकॉस्टा तुमी दयेकन फुडें येवच्याक विनंती. मानेस्त MP नरोन्ना आमचे संगी आसात सर तुमी दयेकन मुखार येवच्याक विनंती. मोगाचेनो पाळां बरी आसल्यार रूख बरो आसता. बऱ्या रूख देव बरें करूं सिस्टर तुमकां. बरो रूख मात्र बरें फळ दिवंक शकता. बऱ्या रुखाची फळां हांगासर आसात, बऱ्या रुखाची फळां हांगासर आसात. तांचे पैकी एक फळ आसा मानेस्त डॉनी बंटवळ कुटुंबा तर्फेन दिनवासनेची बोगनां घेवन. मोगाचेनो आयच्या दिसा आमच्या पप्पाच्या वर्साच्या ह्या उडासाच्या दिसा तुमी सर हांगासर कुटुंबादारां सेरी देरी वाड्याची फिरगजदारां आयल्यांत तुमकां सुमेस्तांक हांव म्हज्या मम्मीच्या तर्फेन म्हजो भाव रॉन्स भाऊ स्टॅनी सिस्टर जॉयलीन भयण आमचे आनी भयण मोले आनी कुटुंबा तर्फेन सुमेस्तांक काळजांत हांव देव बरो करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या पप्पाक आनी मम्मीक ती प्रायाची देखून त्या संदर्भार घरांत येवन केदाळे आमकां ते एक जण आदले प्रस्तुत आतांचो आनी पयलींचे गुरकार येवन प्राध्यापक आपुणान कुमगार दिवंक आमकां मस्त सहकार दिताले आनी मिसाच्या सहभेटवणीक ते आमकां सहकार दितले. मानेस्त विक्टर पिंटो तशेंच मानेस्त प्रकाश सल्दाना आतांचो गुरकार ग्रिप्पन तुमकां हांव कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रत्यक्ष ह्या परोक्ष रितीन आमकां सहकार दिल्ल्या तुमकां समेस्तांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस्त डॉनी बंटवळ तुमकां मोगाचेनो हें कुटुंबा बरी आसा. वाड्याचो गुरकारामो मानेस्त ग्रिप्पन डिसोजा तुमी एकेडीवर फुडें येवच्याक विनंती. तशेंच वाड्याचो आदलो गुरकार मानेस्त प्रकाश सल्डाना तुमी फुडें येजय अशी विनंती. सिस्टर जॉयलीन तुमी उडासाची कानीक दिवच्या विनंती. तशेंच तर मोगाचेनो आमी एकेडे बरोबर उबे रावया. फुडें सेंकवेच्या जेवणाचेर देवाची बेसवा मागच्याक ह्या जाग बापा लागीं विनंती करता. सकळा हात जोडया. मोगळा सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा देवादीन बॅप्टिस्ट दिकुना मरण पावन 1 वर्स जालें.
इगर्जेंत मिसा वेळार ताच्या आत्म्या खातीर आमी मागलें आनी ह्या वखता आमी हांगासर एक कुटुंब जावन ह्या जेवणांत आमकां एकठांय केला. ह्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. मोगळा सर्गींच्या बापा, ह्या कुटुंबाचेर दयाळाचे दिश्ट घाल. ह्या कुटुंबाचें दूख पूस आनी तांकां धैर्यान भर. जें कितें तांणी तांच्या जिणेंत साबार योजना आसात तें कार्यगत करूंक तांकां फावो कर. तांची आशा, तांची भोगणां ते फावो ते बरी जावचे खातीर तुंस तांच्या बगलेक रावन तांचे फुडें फाटल्यान आनी उजव्यान आनी दाव्याक आसून तूं तांकां बेसांवांनी भर. तशेंच ह्या वखता आसा केल्ल्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमकां सर्वांक दादोसकायेचें तशेंच आमच्या जिवाक बोळ मेळचें तसलें जावं दी. हें जेवण आमकां सर्वांक एकठांय करचें जावन आनी हें सगळें जेवण आमकां दादोसकाय दिवं दी. मोगळा जेजू, ह्या संवसारांत साबार जण एक पोटीचें जेवण मेळनासतना वळवळटेत आसात. तांचोय आमी उगडास काडटा आसतना हें जेवण आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. आनी आमच्या ह्या जेवणा मुखांतर आमच्या दिसपडतो वावर आमी करीशे. तूंच आमकां जाय अशी कृपा दी आनी तुज्या बेसांवांनी भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवीं. देव बरें करूं. एक घडी बरें आमी बसया. एक नांव चुकोवन गेलां. मानेस्त मॅक्सिम मॉरस ह्या कुटुंबाक मोगाचे समाज सेवाक तांणी दयाकान मॅक्सिम एक घडी बरें मुखार येवच्याक विनंती. आमी तांकां केदाळय पळयता न्ही समाज सेवा दिवन आसात. वतांत म्हणना त्या धुळींत म्हणना आमकां ते कुमो करनासात. तुमी तांकां पळयलां. तांकांय आज आमी आभार मानता. मोगाचें नांव जवाना इतें आसा. ह्या हॉलाच्या दोनी कुशीन मासा जेवणाची कावंटर.
Arga tu ka
जन्माला बाळ जन्माला सगळे सृष्टीक दारोग जन्माला बाळ जन्माला बाळ जन्माला सगळे सृष्टीक दारोग जन्माला मोद्यानेचे काळके राती गर्दानाच्या गोट्यान मनजातींचे अशीर कावणेर बेतलेमाच्या शेरान बाळ जन्माला बाळ जन्माला सगळे सृष्टीक दारोग जन्माला मनशा कुळाक सोडवून दिवच्याक मनीस जावून आयला काल तो करून आपणाक संपूर्ण दुबळो जावून आयला मनशा कुळाक सोडवून दिवच्याक मनीस जावून आयला कातो करून आपणाक संपूर्ण दुबळो जावून आयला ना काय संगीत ना काय संभ्रम ना काय संगीत